तो नमस्कार. आता तुम्ही पळयतात हो एक खड्डो किंवा आनी कितें गोल म्हणूंक शकता आमी. हे आतां एक कुरचड्यार मार्केटान हे जे लोकेशन आसा हे कुरचडे आसा आनी कुरचड्यार जे ओमकार हॉटेल हे जे ओमकार जे लॉजिंग आसा तेज्या ऑपोजीट हांगसर एक मंजुनियस आसा. ह्या सायडीच्यान जे आसा हे मंजुनियस आसा हो हांगसर बोर्ड आनी तेज्या एकदम सकयल हांगसर एक फोंड जाल्लो आसा अचानक आनी तितून भितर तो हेजो सेफ्टीचो पोल घातलेलो आसा. सो हो जो होल पडला हो भितरल्यान कितलो व्हडलो आसा जावं कितें आसा हेची म्हायती कोणें घेतल्या काय ना हें कांयच खबर ना. पूण हेजेर मातशी कारवाही जावपाची गरज आसा कित्याक हो खड्डो ल्हान आसतना हो भितरल्यान एक तरी रून आसतलो. हेजे सायडीन जर गाडी येयली हांगसर ज्यो सामान घेवन येतात त्यो गाडयो येता फोर व्हिलरी वयता लोकांच्यो तेन्ना हांगसर एक बॅरिगेड लावपाची गरज आसली पूण हांगसर बॅरिगेड लायिल्ली ना. आतां आमी तो होल पळया कितलो खोल आसा आनी कितें आसा तें. हो जो आसा हो रस्त्याच्या सायडीन एकदम होलसो पडलेलो आसा. हो बारीक होल आसतना कित्याक हो सायडीन आनीकय वाडलेलो आसपाक शकता. आनी हे जे लोकेशन परत एकदां सांगता हे कुरचडे मार्केट आमचें कुरचड्यार आनी ओमकार हॉटेलाच्या ऑपोजीट मंजुनियसाक जो रोड गेल्लो आसा मंजुनियस बोर्ड तुमी पळयतात तेज्या सकयल हो होल जो आसा हो रस्त्याक पडलेलो आसा. सो कन्सर्न ऑथॉरिटी तशेंच मुन्सिपाल्टी आसतले तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. तुम्ही पळयतात आवाज तुमचो आमचो न्यूज चॅनल.